हॅलो. हॅलो, हे स्वाद केटरिंग गे? पळय, हांव स्वाद केटराचो मालक लियो उलयतां. हे तुम्ही ऑनलाईन ऑर्डर काण येतात न्ही? पळय, आतां पुरा कोवीड सुरू जाल्ल्या उपरांत आमी ऑनलायनूच ऑर्डर घेवचे पुरा. तर बरयताय. सांग. 2 बन्स, 2 चट्टंबडे, 2 वडा, 2 चपाती, 2 शेयो, 2 इडल्यो, 2 पानपळे आणि 2 मुटली. अरे, आमी दोन दोन ऑर्डर घेना साहेब. अशें सुटे ऑर्डर आमी घेना. आमी घेवचे किल्या लेखार ऑर्डर. अच्छा अच्छा, किल्याला कार गे. तर बरयताय गे. सांग. चिकन सुक्का कलतो किलो, फोक कलतो किलो, मटन मसाला कलतो किलो, बांगड्याची कढी कलतो किलो, तारल्याची फुली मिरची कलतो किलो, फोक चिली कलतो किलो, फोक चाव कलतो किलो, चिकन चाव चाव कलतो किलो, बिर्याणी कलतो किलो आणि जंगले कलतो किलो. अरे राव साहेबा, ये कल द्या. राव तिक्के राव, तिक्के राव. आमी कलदो कलदो किलो ऑर्डर घेनात. आमी दोन दोन किलो ऑर्डर घेवचे. अच्छा, 2 2 किलो गे. वय. हांवें 8 आयटम दिले न्ही, 2 किलो जाले न्ही. तशें 8 आयटम पाव आयटम म्हूण घालून अर्दो किलो घालून आमी 8 आयटम घालून 2 किलो करनात. आमी 2 2 किल्याचे एक एक ऑर्डर घेवचे. हा, तशें गे. हे तुम्ही हे ऑर्डर गे घरात येवन धाडटात गे? आनी घरात नासतना आनी गुड्यार रांदूंक येताय आमी. आमी आमच्या घरा बरें बरें जेवण रांदचें आनी तुमच्या घरा हाडून दिवचें. आणि पेमेंट? पेमेंट पुरो ऑनलायन न्ही आतां. हो, ऑनलाईन गे. वय. तर भारी बरें जालें साहेबा. आले हांव एकलो आसतो, कळ्ळें मु तुका. आले हांव ऑनलायनार पेमेंट धाडटा तुका आणि जेवंक तुज्या घरात येता जाय ते. तूं तितके फोन दवर साहेबा, तकली घेता. अशें कस्टमर म्हणल्यार बिजनेस बुडोवन वचूंक. दवर फोन.